कशा पद्दतीचो सपोर्ट आसा? कारण आमी पळयतात की तुमी सामको जे तुमचो प्रचार जो आसा हे प्रचाराक सामके वचून दिल्ले आसा. कसो कितें? सगळ्यांत पयलीं तुमकां नमस्कार. आज भोम पंचायतीन आमी काळी मातये वयल्यान स्टार्ट केल्लो प्रचार जो आसा तो हांगा आज बदलावाडा कडेन सद्या पावल्ले आसा. आज एकंदरीत पळयता अशें दिसता की भोम पंचायत जरी म्हाज्या पंचायती कडल्यान पयस आशिल्ली तरी सुद्दां आज जसो आमी घरान वचून प्रतिसाद मेळटा थंय पयल्यार चित्र वेगळेंच आसा. जे कितें अफवा आसा कितें वेगळे उलोवणे जाता ते हांगा कशें कांयच ना, हे बेश्टी हवा केल्ली आसा. आमच्या भारतीय जनता पक्षाक भरपूर सपोर्ट आसा, कित्याक कामां तशी आसा जी डेव्हलपमेंट जावं किंवा सोशल सेक्युरिटी स्किम्स अशे वेगळे स्किमीच्या अंतर्गत लोकांक खूब बेनिफीट मेळटा आणि हेचेच कारण म्हणजे आमचें स्वागत बऱ्या मोठ्या संख्येन जाता. आणि आज जसो आमचो हे कार्यकर्ते आणि आमचे हितचिंतक जसे जमलेले आसा एक मोग म्हणून आणि एक पाठिंबो दर्शोवपाक हांगाले सगळे भोमवासी आमच्या बरोबर जमलेले आसा. विजय हो आमचो नक्की निश्चित आसा. फक्त आमकां जाय ती मार्जीन आनी मार्जीन तुमी पळयतलेच जसो आमचे कडेन पाठिंबो आसा त्या प्रमाणे आमकां मार्जिनूय नक्कीच मेळटली. आणि ह्या सगळ्या भोमवासियांचो असो आशिर्वाद आसतलो की आमी केन्ना चिंतून आसतले आणि तेच आमचे मार्जीन वाडयतले अशी आमची अपेक्षा आहा.